Honorable Speaker, invitation, just that the name of MLAs mu aspak jay. तुम्ही सांगता की सीएम Papers. Hey, Muqayyadi. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. पेपर्स टू बी लेट अतंस्य मंसरत Yes, sir. I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Speaker sir, माचे तुवें तेजेर clarification दिवचे न्हू आमकां माचे. Speaker, sir, I rise to replace this. You just say that it was a printed I mistake rise to. order, but it is not mentioned. दे मरे CM बाब. Speaker, sir, I rise to replace the scrutiny report on ODPs, which I had laid on the table of the House on Tuesday, 2022. Speaker sir, तुवें हेजे म्हाका दिसता एक clarification आनी दिवपा जाय because every time it's the same thing, Speaker sir. जुलाई 12 जुलाई कोण Now, how can you all boycott? We are also part of the शहर आणि मंडळाचा अहवाल ओडीपी छाननी अहवाल बदलू शकतात. is also concerned. You just mentioned, Speaker sir. Calling attention. Speaker sir, you just mentioned that. Daji Sarkar, how Krishna can Sarkar. you do that, Speaker sir? Calling attention. We are also elected people here. Every time the same thing. How it can be done, Speaker sir? Let Chief Minister give a clarification. Sir, fear and anxiety in the minds of the people of Vasco over the disconnection of water meters of about 1,123 households by the Water Supply Department, citing National Green Tribunal orders for non-compliance of connecting household water to the civil lines. The step government intends to take in this matter. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Vasco over the disconnection of water meters of about 1,123 households by the Water Supply Department, citing National Green Tribunal orders for non-compliance of connecting household wastewater and sewer lines. The steps government intends to take in this matter. Sir, Speaker sir, आज वास्को शहरान Speaker sir, the disconnections of 600 numbers of water connections which have been done as per the directives of the Chief Officer of Margao Municipal Council, while letter number MMC Technical 2022/23 of 439 dated 8/6/22. At present, only 2 water connections are disconnected. The list of 620 numbers of violations are provided by the Chief Officer of MMC. Whenever applications are made by the consumers for release of sewerage connection and connection is found feasible, they will be provided. Sewerage connections are priority. Whenever the network is available, wherever it is available, we will make them, Speaker sir, on applications which they have made, Speaker sir. तुमचे विषय जे आसा रेज करपाक तुमका वेगवेगळे टाइम दिला आसा तुम्ही स्पीकर सर म्हाका सांगन दिसता की आज वास्को शहरान सभागृह जे आसा व्यवस्थित चलपाक स्पीकर सर वास्को शहरान आज खंय तरी कंटिन्यू 1123 घरांक तांचो वॉटर मिटर काडपाचो आज PWDने एक हे केला म्हणजे म्युनिसिपालिटीन सांगिल्ली म्हणून केला स्पीकर सर आज हे संकट या 1123 घरांचेर आयला उत्तर दिल्ले आसा आणि आज मुख्यमंत्र्यान सांगले केअर घेता म्हणून सांगले आसा हाजे पयलीं तुझा न्ही मुख्यमंत्र्यान सांगले आसा हाजे फुडें आपूण केअर घेता स्पीकर सर न्ही मुख्यमंत्र्यान निवेदन केल्लें आसा की
की नेक्स्ट टाइम जे आसा आपण केअर घेता हें सांगिल्लें आसा त्यामुळे तुम्ही विधानसभेचें कामकाज आसा चलपाक दिवपाची आवश्यकता आसा. आं मुख्यमंत्र्यान सांगलें आसा न्ही. हय कंटिन्यू. स्पीकर सर, आज वास्को शहरान म्हणजे म्युन्सिपालिटीच्या आदेशा वयल्यान PWDन अरावंड 1123 घरांचे उदकाचे मिटर काडपाचे एक हें केलां. आनी ते कित्या खातीर काडलां की तांणी खंय तरी आपलें उदक जें आसा नाजाल्यार सिवरेज लायन आसा ते सिव्हल लायनीक कनेक्ट करुना म्हणून. स्पीकर सर, हातूंत 2-3 गोश्टी आसा त्यो म्हाका सांगन दिसता. एक तर म्हणल्यार आमची वास्को इतले डेन्सली पॉप्युलेटेड आसा आनी सगळ्या कडेन सिव्हल लायन पावना आनी ताच्या खातीर खंय तरी अंडर हेल्थ एक्ट खूब जाणांनी कनेक्शन घेतलां आनी आपलें हें चलयतात उदकाचें. पूण आज खंय तरी ही ऑर्डर जावन म्हणजे वास्को तें सत्र सुरू आशिल्लें काडपाचें तेन्नाच इंटरव्यून जावन आमी तांकां थोडो टायम मागलो की हें करपा खातीर. तेन्ना म्हाका ह्या हावजाक सांगपा जाय की खंय तरी आज 1123 जाणांचे मिटर तुमी आज काडत आनी सिव्हल लायनीक कनेक्ट आतां करून मागीर तुमकां उदक मेळटलें म्हणत जाल्यार म्हाका दिसता चुकीची गोश्ट आसा. म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी तांकां सपोज सिव्हर लायन पयलीं दिल्ली जाल्यार सगळे ताका कनेक्शन करपाक रेडी आसा. पूण जंय सिवरेज लायनूच ना तो एक कनेक्ट करप खूब कठीण आसा सर. आनी त्या खातीर हांव तुमचे कडेन मागतां की हे जी कारवाई आसा ती इमिडिएटली सद्या स्थगीत करची आनी जो पर्यंत सिवरेज लायन येना खंय खंय आसा तांचे आमी घेतात सिव्हल लायन घेतात. पूण हांव मंत्र्या कडेन मागतां की जो पर्यंत हाजेर कारवाई जायना तो पर्यंत तें मिटर काडपाचें सत्र जें तुमी चालू दवरलां आनी खंय तरी एक वेगळोच वातावरण म्हणजे भयाभीत वातावरण कशें वास्को जालां की आमचे मिटर गेले जाल्यार परते कनेक्शनाक सर काडप खूब सोंपें जाता मिटर पूण ताका कनेक्शन दिता आसतना 1 म्हयनो 2 म्हयने वतात. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन मागतां की जो पर्यंत हें सिव्हर लायन येना नाजाल्यार जेंचे कडेन आसा तांकां कनेक्शन दिवपाक मेळना तो पर्यंत ही कारवाई PWD मातशी स्थगीत करची म्हणून. येस आनी कोण उलयता? आनी कोण आसा? येस वास्कोचे रे? वास्कोचे रे? Speaker sir, वास्कोचे रे म्हणटा. fear and anxiety in the minds of the people of Goa due to the illegal construction in old Goa heritage site. Speaker sir, वचून घ्यात. Speaker sir, see, issue is not that the PWD wants to disconnect. येस The honorable MLA is aware की ज्यो गोष्टी आज खुबशे NGO आज सकाळी म्हाका एक आनीक NGO भायर गिफ्ट दितालो असले ह्यो गोष्टी ज्यो गोष्टी आज आमचे भितर आसा ज्यो असो विजय सरदेसाय पुतू म्हजें नांव घेता तेन्ना एक गिफ्ट दिलेलें विजय सरदेसाय दिलें म्हाका न्ही अशें हांवें पळयल्लें फोटो फेसबुकार आसा. आज तो रिप्लाय करून न्ही मातसो. गिफ्ट दिवपाचे घेवपाची तेजी आसतली हांव ताका तेणें घेतलें सांगलें स्पीकर सर तेणें घेतलें म्हणून सांगलें स्पीकर सर. स्पीकर सर ताका 1100 हांवें सांगलां स्पीकर सर दॅट नॉट 1123 बट अ लिस्ट ऑफ 630 नंबर्स ऑफ कन्झ्युमर्स जे आशिल्ले तांचे डिस्कनेक्शन करपाक धाडलेले आनी आतां फक्त म्हाका दिसता थोड्योश्यो डिस्कनेक्ट केला. सिवरेज लायन जी आसा थंय आमी कनेक्शन दिवपाक जबाबदारी घेतल्या तेणी एप्लिकेशन केली जाल्यार आमी करून घेता. दुसरी गोष्ट जी आसा NGT मॉनिटर्ड केस आनी NGT जेन्ना मॉनिटर करता इट इज नॉट ओन्ली इन वास्को एंटायर गोवा आनी एंटायर गोंयचे जे सिवरेज आसा हे कनेक्शन करपाक जाय. सिवरेज कनेक्शन ना जाल्यार तेणें कॉमन सोकपीट बांदून आपणाचो डिस्चार्ज जो आसा तो ओपन नाला आनी ओपन ड्रेनान सोडपाक जायना स्पीकर सर. आनी हेजे खातीर चीफ ऑफिसर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर किपींग दीस एज पर द NGT डायरेक्शन म्हणून तेणें चीफ ऑफिसरान डिस्कनेक्शन करपाक सांगलेलें आसा. हांव रिक्वेस्ट करता आमदाराक की हा स्टेप्स आमी घेवपाचो मतीन ना पूण ह्यो ज्यो रिमिडियल मेजर्स जे आसा हे सोकपीट बांदून तेणी तांकां लोकांक एड्युकेट करचे ते खंय तरी सोकपीट बांदून तें उदक जिरवणी करचे आनी जे खंय इशू आसा जेका खंय तरी सिवरेज आमी नेटवर्क वाडोवपाक जाय हो वाडोवपाचो आमी प्रश्न चालू करया आमकां कांय प्रॉब्लम ना. पूण जे पर्यंत डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी NGT इज मॉनिटरींग इट when NGT is monitoring it, automatically officers are being monitored.
And I will request Honorable MLA to take charge and request those people to put common soak pits, or wherever there is a connection, we will immediately release connections to them, Speaker sir. स्पीकर सर, आज जे हे पळय सशे लोक तुम्ही नोटीस धाडल्या ते इतले डेन्स एरियेन रावतात की तांचो एकूच रूम आनी ताच्या भायर सोकपीट तो खंय मारतलो आनी न्हिदतलो खंय अशी परिस्थितीन ते रावता. म्हणजे मंगळूर सारक्या भागांत तो इतले डेन्स आसा, म्हणजे एकाच एरियेन अरावंड 2000 ते 3000 घरां आसा आनी तांणी सोकपीट मारप इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. म्हणजे ताका घराच्या भायर फुटपाथाचेर न्हिदचो पडटलो आनी सोकपीट भितर मारचें पडटलें अशी परिस्थिती येतली. त्या खातीर खंय तरी आमी एनजीटीक रिप्रेझेंट करपा जाता की दीस इज अ जेन्युइन रिजन. म्हणजे सोकपीट मारपा मेळना हें जेन्युइन रिजन आसा. हें कोण मुद्दम आसून सिवरेज लायन आसून आमी कनेक्शन घेवना अशें ना. हें जेन्युइन रिजन म्हाका दिसता खंय तरी एनजीटीकूय कळटलें. आमी रिप्रेझेंट करपाक जाय की ह्या ज्या एरियेन असो हो एक भाग आसा थंय खंय तरी हें पॉसिबल ना आनी खंय तरी एक सिवरेज लायन नाल्यार सरकारान एटलिस्ट बेगींतले बेगीन थंय सिवरेज लायन हाडची. 2 भितरले एक कितें करचें. पूण जो पर्यंत हाजे 2 भितरले एक कितें जायना सर, हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें हाजेर कठोर निर्णय, कित्याक हे सगळे लेबर क्लास सकाळीं वचून रातचे येवपी मनीस आनी तांकां सपोज त्रास जायत जाल्यार म्हाका दिसता आमी एक सामान्य मनशाचेर अन्याय करतले. त्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन म्हाका प्लीज एक एश्युरन्स दिवनी ताणें की प्लीज ताजेर कारवाई करची न्ही म्हणून. आमी एनजीटीक रिप्रेझेंट करया, सरकारा कडेन सीएमा कडेन इंटरव्यून करून ताणें सरकार हाजे कडेन एनजीटी कडेन हो विशय मांडचो, नाल्यार बेगींतले बेगीन जाता इतली आमकां सिवर लायन तरी हाडून दिवची. देव बरें करूं. स्पीकर सर, हांव ऑनरेबल जसो आमदार थंय निवडून येयला, हांवूय खंय तरी निवडून येयला स्पीकर सर. आनी आमचे बागान हो जो विशय आसा होय आसा आनी आमी ताका सोल्युशन करपाचो प्रयत्न करता. आतां अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जाता पळय तेन्ना ताका जर सिवरेज सोकपीट बांदपाक मेळना जाल्यार सिवरेज लायन आमी कशें घालतले स्पीकर सर. सो इशू आसा हो सिरियस आसा. पूण लेट दोज पीपल जे एनजीटीक वचून आपणाचें रेप्रेझेंटेशन दिवं तांकां कोण आडोवंक शकना स्पीकर सर. आनी तेणी वचून एनजीटीक इंटरवेन्शन पिटिशन लेट देम पुट, नोबडी स्टॉपिंग देम. बट हाव एवर डायरेक्शन्स हॅव बीन कम फ्रॉम द ओन म्युनिसिपलिटी वीच इज ऑलरेडी देर, जे आज आय विल प्लेस इट ऑन द टेबल ऑफ द हावस, दॅट दे हॅव मेड ऑन 9/5/2019. 1 वर्स आतां 2 वर्सां जालीं स्पीकर सर, तांकां टायम दिल्लो आसा ते तुमी करा म्हण. बट समहाव नोबडी इज टेकिंग सिरियस इम्पॅक्ट. And ultimately, administration and the government is blamed, for which the government does not commit mistakes. They have to find a solution for their own house, and they have to use, or we can make, they should not use, जे लायनी घालपाक जाय सिवरेज, जे काही शक्यता आसा. हांव ऑनरेबल मिनिस्टर MLA रिक्वेस्ट करता की तुमी, हांव टीम धाडटा, हांवूय जालें येता, आनी शक्यता आसा आमी लायन घालपाचें प्रोविजन करया. पूण तेणें स्टेटमेंट स्वता केला की घरां इतली घच आसा, इल्लिगल हो कितें आतां म्हाका खबर ना, पूण ही घच असल्या कारणान ते सोकपीट मारूंक मेळना. सो सिवरेज लायन हांव कसो घालतलो हो प्रश्न येयल्लो आसा. सो आमी आजुनूय तशें इतले बेगीन इतले आसुनूय 2019 हो विशय चालू आसा स्पीकर सर. आनी हो विशय सिरियस आसा कित्याक इट इज बीइंग मॉनिटर्ड ऑन एवरी क्वार्टरली बेसीस. आनी म्हाका दिसता चीफ सेक्रेटरी इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द रिजर्वेशन, कित्याक उदक लास्टाक न्हंयेक वयता आनी न्हंयचें उदक मागीर खंय तरी आमच्या रिजर्वरान वयता, अशें करून ते आख्खे गोंयभर अशें चालू आसा. आनी मागीर ताका प्युरिफाय करून तेच परतून उदक कोण तरी पिवपाक पडटा. सो हेजे खातीर म्हाका दिसता ज्यो गोश्टी ऑनरेबल MLAन करपाक जाय आपणाच्या मतदारसंघान, हे म्हाका दिसता आमचेच न्ही, फातोर्डा आसा, मडगांव आसा, कुंकोळी आसा, हे सगळे एरिया भितर जे जे खरेन मडगांव आसा, दिगंबर साहेबाक खबर आसा, सगळ्या एरियाक हे डिस्कनेक्शन चालू आसा. And people have to take care in building their own soak pits. I think this is the advice the Honorable MLA has to give. Wherever possible, sewage line galpak jai. I will see that it is done immediately. I will tell my people to inspect. I will also come for inspection. एकूच उलयता आनी काबार करता सर. हांव एग्री करता की 2019 एनजीटीन तांकां नोटीस धाडिल्ली, पूण आमी दुसरी गजाल लक्षांत दवरपा जाय की हे 2-3 वर्सां आमची कोविडानूच गेली. आनी तो जो भाग आसा तो जनरल, म्हणजे सकाळीं वचून सांजचें काम करपी, म्हणजे 600-700 रुपयाचे जोडपी मनीस तो एनजीटीन आनी खंय वतलो. सो त्या खातीर आमी खंय तरी सिंपथेटीक तांची व्यू घेवन सरकारानूच बाजी मांडपा जाता की असो प्रॉब्लेम आसा म्हणून. सो एक रिक्वेस्ट म्हजो. सरकारान बाजू मांडली स्पीकर सर, पूण सरकार जेन्ना बाजू मांडटा ताका दुसरे म्हणजे जे पोल्युशन लेवल आसा ते काय कंट्रोल करूंक पडटा. सो ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता सरकार, आमी सरकार म्हणटा लोकां खातीर येयल्लें आसा. तितले थोडे लोक मस्ती करता, थोडे लोक सारके करना, पूण बाकीचे लोक सफर जावपाक जायना स्पीकर सर. तुमकांय खबर आसा
लास्ट टायम डायरेक्शन हायकोर्टान दिवन गार्बेज जेन्ना काडना तेन्ना लायसन्सीस बंद केल्ले आसा स्पीकर सर. सो आय थिंक वी हॅव टू टेक अ होलिस्टीक व्यू. आय एम sympathetic towards the views put on by honorable MLA, but I think he has to work out a solution, practical solution. By stopping disconnection is not going to help. Maybe we can delay for some time, but let honorable MLA say that, okay, within the next 3-4 months or 2 months or 5 months we'll find solution. We can work on it. You cannot say indefinitely, you cannot say disconnection karu shakna, Speaker sir. Yes. That is not my view. NGT is monitoring it. We can put forward that these people's suggestion is that right now it is not raining. We'll take another 3-4 months or 5 months to do our soak pits or something. That view can be considered, but not disconnections will be done after that view, Speaker sir. विजय सरदेसाय तुमकां कितें सांगपाचें आसा? ना दिगंबर कामत. सरकारान जें हाडलां तें एक्चुअली खरें म्हणजे इम्पॉर्टंट आहा. कारण NGT प्रॅक्टिकली मॉनिटर करता. इनफॅक्ट चीफ सेक्रेटरी सुद्दां म्हाका दिसता ताका पार्टी आहा चीफ सेक्रेटरी ताकाय आपयता ते केन्ना केन्ना. एक प्रॉब्लेम ताणें सांगला तशी एक परिस्थिती कशी आसा. आतां मडगांव थोडे कडेन सिवरेजाच्यो लायनी वचूना आनी ताका लागून तांकां कनेक्शन घेवपाक मेळना. हो एक प्रश्न. ज्या जाग्यार लायनी गेल्या आतां सरकारान नोटिफिकेशन इश्यू केलां की 3,000 भरपाचें सुद्दां गरज ना. पयलीं यू टेक द कनेक्शन यू रिकवर मनी फ्रॉम वॉटर सप्लाय बील. दॅट इज अ गुड डिसिजन. आमी ते सदांच फाटल्यान लागिल्ले गेल्ले 2 वर्सां की हें केलें जाल्यार कटकट वतली. तुका सिवरेजी मेळटली सिवरेजाचो यूज जातलो आनी गव्हर्मेंट वील गेट रेव्हेन्यू. नाजाल्यार थोडे जाण कनेक्शनाच घेना आशिल्ले. पूण मडगांवां थोडे कडेन प्रॉब्लेम कितें आसा तो सांगता त्या भशेन थोडे कडेन सिवरेजान लायनी घालूना. सो इवन इफ आय वॉन्ट टू टेक कनेक्शन ते लायन नाशिल्ले कारणान मॅनहोल नाशिल्ले कारणान कनेक्शन घेवपाक मेळना. तें मातशें खंय पळय अशो एरिया आसा ते बेगीन मातशें करपा लाय. ताणें ऑलरेडी एस्टिमेट बी केला. तें केलें जाल्यार आनी हें तांकां रिलीफ मेळटली अशें म्हाका दिसता. नाजाल्यार ते परते तांकां नोटिसी सर्व करता. उदक डिस्कनेक्ट केलें की फॅमिली रावतली कशी घरां 4 जाण आसूं 5 जाण आसूं उदक डिस्कनेक्ट जाल्यार परत आमच्याच अड्ड्यार ते मागीर ते लोक येवन आमच्या घरा कडेन बसतले उदक ना. सो तें मातशें इफ यू टेल सिवरेज डिपार्टमेंट मातशें ते बेगीन मातशें कर. खंय उरल्या त्यो मातश्यो घालून दी लायनी घालून दी. मागीर कनेक्शन आतां प्रॉब्लेम ना न्ही. आतां इवन इफ दे डोंट पे 3,000 रुपीज और 5,000 रुपीज डिपार्टमेंट कनेक्ट ईच अँड एवरी हावस. सिवरेज एक सेज दॅट ईच अँड एवरी हावस हॅज टू बी कनेक्टेड. आनी म्हणून हें तुमी तें नोटिफिकेशन काडलां दॅट एक्चुअली हेल्प्स द डिपार्टमेंट ऑल्सो हेल्प्स अस ऑल्सो. ते मातशें लायनी खंय ना थंय मातशें तें कंप्लीट कर म्हणून सांग. इतलें केलें जाल्यार सुद्दां तांकां रिलीफ मेळटली. स्पीकर सर जो ऑनरेबल कलीग सांगता आमचो दिगंबर बाब हे सारकें आसा. पूण हांवें फाटीं आमचे आमदाराक जेन्ना हांव मंत्री जालो आय हॅव रिक्वेस्टेड इवन आमचो ऑनरेबल फादर द MLA थंय लोक जे आसा अननेसेसरी रिजनाक येवन ते कामां बंद करता आनी कामां लास्ट 10-12 वर्सां 14 वर्सां 13 वर्सां सिवरेज लायन घालीत आसा. थंय मागीर बंद करता कॉन्ट्रॅक्टर वयता कित्याक तांकां परवडना म्हूण. हांव ऑनरेबल MLAनूय पर चीट दिल्या की खंय तरी मोती दोंगराकूय सिवरेज लायन घालपाक जाय. चालू केलें ते चालू केलें ताणें. ते सांगता तुमी सांगतरी हांवें ऑलरेडी चालू करपाक लायल्या. पूण आतां कितें जालां स्पीकर सर थोडे गोश्टी ज्यो सिवरेज लायन घालपाक टॅक्निकली फिजिबिलिटी आसना कित्याक ग्रॅविटीन येवपाक जाय. आतां थोड्या गोश्टीन सकल आसा ताका पंपींग स्टेशनाक जाय आनी ताचे खातीर थोडोसो एक 100-150 स्क्वेअर मिटर जागो जाय पडटा. हांव आमचे मारगांवचे 3-4 आमदार आसा जे लागता जशे आमचे फातोर्डेचे आमदार आसा मडगांवचे आमदार आसा आमचे नावेलीचे आमदार आसा जो आनी इवन थोडोसो भाग जो आमचो वेली येता हो बागा भितर जे आसा म्हाका दिसता दे हॅव टू कॉपरेट आनी लोक जागो दिना म्हणना पण वी इंटेंड टू ब्रिंग आफ्टर दीस सेशन नेक्स्ट सेशन दॅट कंपल्सरी एक्विजिशन आमी करूंक रिक्विजिशन करूंक पडटले जागो. इट कॅनॉट हॅपन स्पीकर सर. कायदो जो आसा 2013 1 जानेवारी 2013 स्टेट गव्हर्मेंटाक कसलेच पावर ना की एक्विजिशन करपाक. इट ऑन कन्सेंट बेसीस. 1 जानेवारी 2013 भितर गव्हर्मेंट इज टायड अप कॅनॉट एक्वायर. सो वील हॅव टू डू. वी हॅड मूव्ड आय नो रोहन बाब आशिल्लो तेन्ना मिनिस्टर. ही हॅड मूव्ड अ बील आनी तें बील गेल्लें फॉर रिक्विजिशन ऑफ लँड बट दॅट इज ऑल्सो स्टक इन टॉप. म्हणजे म्हजें सांगपाचें कितें आहा हे ज्यो गोश्टी जे पर्यंत आमी हे कडक हे स्टेप्स घेना ते भशेन लोक येना आनी तेन्ना आमकां घेवपाची गरज ना. पूण वॉट इज हॅपनिंग इज सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. जे चौगांयची नांवां घेतल्या हांवें आमदारांची. पावस सीजन जातरी चवथ जातरी आय एम गोइंग टू मॉनिटर मारगांव वेर बिफोर मे वी वॉन्ट टू कंप्लीट द एंटायर नेटवर्क वेर एवर वी हॅव स्टार्टेड वर्क. Wherever additional areas have been proposed, also we will take in that area. But ultimately, the चारूय आमदार जे आसा, they have to come on the road to support to see that it is
converted. If not, the same action will be done where आज वास्को जे आसा हे करपाक आमी फुडें सरतले. आनी दाजी बाबाकूय सांगूंक सोदता ऑनरेबल MLA की तुम्ही वचून लोकांक ज्यो गोष्टी आसा की करपाक जाय त्यो गोष्टी करपाक जाय पूण त्यो करपाक जायना अशें म्हणपाक जायना. आमी सरकार लोकां वांगडा आसा. स्वेज लायन घालपाक जाय थंय घालया. जे जे खंय प्रॉब्लम जाता तांकां पयलीं घालया. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरानूय प्रोविजनूय केल्लें आसा बजेटान. तुम्ही पयल्या जाल्यार विजय बाबान पयच्यान सांगचें तेंय प्रोविजन केल्लें आसा. सो इट इज नॉट दॅट इट इज नॉट मेड. सो लेट अस सी दॅट each of the MLA is responsible to see that the sewage line is connected to wherever is possible. And we will help in whatever way we can do. Thank you, Speaker. Okay. Calling attention, Benji Vegas. To call the attention of the Minister for Health to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of South Goa due to unavailability of ICU in the dialysis unit at the South Goa District Hospital. Hence, there is a hardship faced by people to take critical patients to GMC. The steps government intends to take in the matter. I do agree with the honorable member is pertaining to having a full-fledged and functional ICU in the South Goa District Hospital, but I just want to assure you that I don't know whether you had seen the functioning of the hospital during the period of COVID, when we had shifted it from the other hospital to and made the South Goa District Hospital with the support of the Chief Minister fully functional. We had a full-fledged functional ICU. We had also shifted certain doctors from the Goa Medical College and residents and ICU specialists to the hospital. At the moment, there are only 9 beds, but like you had mentioned, there's an interventionist, there's a requirement of an interventionist, which is very much essential, and we require them even in Goa Medical College. But what I just want to mention to you that a couple of things have been recently passed under the Ayushman Bharat Infrastructure Mission, also the 4th and 5th floor, which was lying vacant. We are converting into a critical care unit, and the money is being given by the central funding. So during this financial year, we need to implement and complete it. So we are taking it up, we are doing it. Along with that, will come under NHM, we'll get certain amount of staffing. So be rest assured that what temporary arrangement was done then, and then came the election. So now we are back. Actually, this week itself, we have kept a series of meetings. I have had a meeting with the Secretary of Health, Mr. Rajshekhar, that we are also going to Delhi to meet Niti Aayog to give us their models of implementation and how do we get this type of specialized staff so as to run that hospital. Because you must have read also that we have shifted Unit 2 of the neurosurgery there so that in case of there are accidents, so Goa Medical College's 1 unit has been shifted there. Cardiac care and cath lab is a must. We are on it. And also the government of Goa in the recently in the recent cabinet, we have already cleared HLL, which is the Government of India undertaking, so to create a hub and spoke model where they will be looking after all the diagnostics parts of it. So basically, they will be running it and they will assist, and that will help in complementing us in taking this forward. But what you're suggesting is a must, but also on top, on the 4th and 5th floor, which is ideal. Earlier, we were talking of having a medical college. It was actually dedicated for nursing. So that decision we will take at an appropriate time, but immediately to make the hospital fully functional, because the load on that hospital is high, and the old auspicio which is there, we are converting that into a nursing institute and a rehab center funded by the Government of India. But this, what you have suggested, give me little time. At the moment, I just before answering you, I was just asking her whether we can shift, like earlier what arrangement we had. We are planning to have that. So give me a little time, maybe immediately I'll sit after the session with the secretary and the dean and shift some staff there so that the ICU, present ICU with about 9-10 beds, it's fully equipped, but we require that the specialists there when we'll make it fully functional. Okay, Speaker sir, to put a note that there were around 14,000 patients that were referred to from Hospicio Hospital to Margao to GMC in 2017 to 2021. On this note, I would like to thank Honorable HM because I have seen that he is really putting a lot of effort. Just 2 days back at around 1 o'clock, I called him and he immediately picked up my call and gave the required assistance. But saying that the only requirement for this ICU, the ICU is all ready, all the equipments are there, sagle equipment aha, 3rd floor achir. Fokot intensivist, specialist jo aha, intensivist, toch aha, zay odinga. That is missing. Intensivist jori tori adlo,
नर्स्यो बी सगळ्यो आमकडे आहा. सो इफ वी कॅन गेट इन द नेक्स्ट 15 to 30 days assurance for intensivist, just an assurance within the 1 month, if we can get one intensivist, and No, everything is there. I will discuss with Honorable Chief Minister on contractual basis also. There Yes. are a lot of people of Goan origin who want to come. And also what we can do is we can work together on whatever it is. It's in Vijay's constituency. You are there, everybody, whole idea of the South Goa District Hospital to see that the referrals are reduced and people from South Goa don't have to come to North Goa. There's no idea of building this hospital if continuously in every assembly session we have to discuss why these referrals are happening. But be rest assured that as mentioned to you, we will act promptly and we will see that we get these interventions on board on contract basis or whatever via media to see that your demand is satisfied as per your satisfaction. Because keeping in mind monsoon is there, the whole thing is monsoon. खूप त्रास जाता व्हरपा लोकांक. पावसान इतली पावस पडटा and we are looking for more monsoons. So temporary contract is a perfect solution what you have given. But immediately जर तर execute जात जाल्यार चोवपाचें. It is the Because best. sir, that's what I said. I am assuring you the same model that we followed during COVID, where we had to run the ICUs. We had step 1 and step 2. So whatever can be started immediately, we will start immediately so that the patients don't have to be moved from South Goa to Goa Medical College. Thank you. Vijay sir. एक म्हणजे कडेन लेटर आहा मुखेलमंत्र्याक डायलिसीस पेशंट मंत्री बाजू बस डायलिसीस पेशंटांनी बरयलां सिनियर सिटीजनांनी ते म्हणटा कितें की आमकां एक मंथली हेल्थ स्कीम दिया म्हणून तांकां 8 ते 10 हजार रुपया कॉस्ट येता म्हणटा ते म्हणटा आमी वयर वचचे पयलीं आमकां ही तुमी स्कीम दियात फॉर डायलिसीस पेशंट तुका हे लेटर बरयलें ताणें ती लेटर जे तुम्ही म्हणता ते विजय ऑनरेबल मेंबर विजय सरदेसाई जे म्हणटा ते माझे कडेन मातशें धाडून दिल्यार मागीर हांव आनी मुख्यमंत्री बसून खंय कितें आहा एक्चुअली आमी आतां सगळे फ्री दिता आमी आतां सगळी कडेन चालू करपाचें केलां सो वेर एवर वॉट यू गिव मी युअर लेटर लेट मी ऑल्सो अंडरस्टँड इट आमी आतां दिता सगळी कडेन तेच म्हणटा एक्स्ट्रा लागता म्हणजे हांवें एकदां इन्फॉर्मेशन काडल्या त्यानुसार सांगता प्रायवेट जे गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान वचून डायलिसीस घेता तांकां पूर्णता फ्री जे प्रायवेट डायलिसीस घेता पळय न्ही तांकां फक्त एक्स्ट्रा कॉस्ट 2000 रुपीज लागता हांवें पर्सनली मॉनिटर केला म्हणून म्हणटा तांकां 2000 रुपया पर डायलिसीस एक्स्ट्रा दिवचे पडटा कारण ते इंजेक्टेबल काय कितें घेवचें पडटा इतकेंच आसा स्पिकर सर ना अदरवायज आमी फ्री ऑफ कॉस्टूच दिता म्हणून ना मुख्यमंत्रीन जे सांगलां ती एकदम खरी गोश्ट कारण आमचे कडेन पयलीं ती परिस्थिती आसली आमचे कडेन जेन्ना आमी सरकारान आयले तेन्ना that injectable which was to be given that had to be procured from outside but now at every center that we are running is running successfully and we are giving that free of charge so basically that is covered as far and government is on virtually we are on the verge of increasing it to every PHC and CHC which is in interior so that we are able to provide relief to the patient so I think this issue will get resolved on but yet you give the letter what honorable CM said is absolutely correct but injectables which are there they are, as far as the government of Goa is concerned, government of Goa is the only state in the country which is giving everything free, including those injectables which were earlier not being given. हांव एक ॲड करता ताकाच म्हणजे ऑनरेबल मिनिस्टरान इनिशिएटिव्स घेवन म्हणजे गोवा मेडिकल कॉलेज दे वॉन्ट टू डू द रिसर्च गोंयांत डायलिसीसचे पेशंट इतके कित्याक वाडटा हे खरें रिसर्च करी सारकेलोच विशय आसा काणकोण तालुक्यान नेत्रान पळयता कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट डे बाय डे डायलिसीस पेशंट्स खूपच वाडपाक लागल्या त्या खातीर तुमच्या युरोलॉजी डिपार्टमेंट कॅन टेक द इनिशिएटिव्स and having even though IIT आमचे हे जे आसा पळय they are also doing the research along But that's because of the water, no? It's already there. yeah whatever the things but we want to do the research आणि आमकां जी कितें प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ती लोकांक सांगची पडटली की ही प्रिकॉशन्स आमी घेवची पडटली त्या पद्दतीन म्हाका दिसता तेंच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवचो रिसर्च करचो अलॉंग विथ मिनिमम 2000 एक्चुअली ते म्हणटात की 3 ते 4 हजार तांकां म्हयन्याक खर्च येता बाकीचे सगळे मेडिसिन्स आणि कितें आसा I just want to intervene. तुम्ही बसा मातशें दॅट इज द फॅक्ट सो ताजेर मातशें तुमी कितें पळया अशें म्हणटालो दॅट इज Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa due to the illegal construction in the old Goa heritage area. जाणा म्हाका मातशें तेजेर उलोवंक जाय म्हाका खबर आहा या विशय जाणा मातशें म्हाका तेजेर मातशें लायट बसून घ्या त्या विशया संदर्भात जी आसा उलयात तुम्ही बाब
येस सर बसून घ्या कॉलिंग एडिंग विषयाशी संबंधित असपाक जाय विषयाशी संबंधित असपाक जाय बसून घ्या त्या विषयाशी संबंधित विषयाशी त्या विषयाशी संबंधित असायला उलयात लाईट घालूंक जाय ह्या इश्यूचेर सिल्वा तुम्ही सांगा स्पीकर सर पयलीं सुवातेर हांव आमच्या गव्हर्नराक थँक्यू म्हणटा कित्याक वन टायम तो 25,000 दिता आनी डायलिसिसाक पेशंटाक आनी तो आमच्या लोकांक फायदो जाता सो म्हाका जाय सावथ गोवा हें डायलिसीस युनीट जातलें बेगीन कित्याक आमचे वेगळी चिंचणी गोंयचे बाळबी एरिया आसात जायते एसटी पब्लीक तांकां जायते त्रास जाता थँक्यू स्पीकर सर बाब एल्टन बाब एक कॉमन एक बरोबर Speaker sir, regarding South Goa District Hospital, ज्यान calling attention हाडलें म्हाका एक वोस्त तुमचे नोतरे हाडपाक दिसता आनी ऑनरेबल आमगे हेल्थ मिनिस्टर 12 days back म्हगेल्या पर्सनल असिस्टंट म्हगे PA फ्रॉम कुंकोली सोन पार्टी वयता आसून एक्सिडंट जालो रातचो 10:30 आनी बाय गूड वील लाक म्हणटे भाशेन हांव एक 10 मिनटांनी पावलो आनी हांवें म्हगेले गाडयेक आनी ताका हांवें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत हाडलो स्पीकर सर जाल कितें जेन्ना हांव 10:30 11 तरी हॉस्पिटलांत पावलो थिंगा एक सर्वंट हेल्पर वयतना गाडयांक व्हिलचॅराक आनी त्या भुरग्याक भितर व्हरपाक हांव पर्सनली म्हगेलो म्हगे गाडयांक ड्रायव्हराक घेवन हांवें ताका भितर येयलो देर वर ओनली वन डॉक्टर एंड वन आय थिंक सो वन मोर असिस्टंट वो हेल्पिंग ऑलमोस्ट 8 पेशंट्स 8 पेशंट आहली आनी शी कूड नॉट इवन अटेंड दॅट पेशंट फॉर ऑलमोस्ट मोर देन हाफ एन आवर तो हेजेर एक दखल घालची आनी कितें जालां आमगेलें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जस्ट अ सेंटर जालां फॉर ट्रान्सपोर्टेशन फ्रॉम देर टू बांबोली मागीर तेगेलें दोतोरान सांगलें तेगेलें स्कॅनिंग करपा जाय म्हूण दे डी नॉट हॅव द फॅसिलिटी आय हॅड टू पूट देम एंड ब्रिंग एट राउंड अबाउट 12:30 इन GMC फॉर हिज स्कॅनिंग सो असली जावपा येना आनी जेन्ना आमचे असो मनशां जाता जाल्यार बारीक सामान्य मनशां केस जातलें सो हेजेर मातशें एक नदर घालून एक फॅसिलिटीज लोकांक आमगेल्या बारीक समाजा लोकांक दिवची कोणाकूय जावं स्पीकर सर हांव कितें करता की आमी आतां मुख्यमंत्री आनी कॅबिनेटान आनी मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान आमी HLL म्हणून आमी कंपनी घेतल्या जी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची कंपनी आहा आमचे कडेन जाय तो आतां जे हॉस्पिटलां बांदल्या ती हॉस्पिटलां वेवस्थीत सुरळीत आनी मार्गार येवपाक आमकां वी हॅड टू टेक दीस एजन्सी थ्रू अ पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप एंड बीइंग अ गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग वी हॅव टेकन ऑन बोर्ड हांव कितें करता की तुमी जें सांगलां तेजेर चवकशी बी करता पूण त्याच बरोबर हांव कितें करता की सावथ गोवाचे आमचे सगळे जे इमिजिएटली जे लागता तांकां MLA सगळ्यांक तांकां घेवन थंयचे थंय मिटींग घेता तेंचे कितें विशय आहा ते समजून घेवन म्हाका खबर आहा की कितें जावंक जाय कशें कितें वचूंक जाय बट एज अ because they are equally responsible that function hospital functions on regular basis and every quarter we'll take a review of the hospital there but these things what Bob Elton has said should not happen and I assure him that I will look into it just send me a WhatsApp exactly what is the situation when this happened and I will take it and Bob Digambar Kamatanचो विषय मांडला स्पीकर सर की आमच्या एक सरकारान ते पयलीं आमी रिएम्बर्समेंट करतना बाब दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसले हांव हेल्थ मिनिस्टर आशिल्लो आनी तेन्नाचो विशय वेगळो आशिल्लो तेन्ना तुमी रिएम्बर्स करताले पूण आयज दीस गव्हर्मेंट अंडर द चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत वी हॅव स्टार्टेड दीस होल thing of increasing the spread of dialysis नाल्यार लोक सगळे कडेन पयसच्यान गोवा मेडिकल कॉलेज येताले तेंचे कडेन सोय नासली पूण आयज चड आनी चड आय थिंक 99% and even what you are trying to say that 3,000 to 4,000 rupees maybe in specific cases but we are even giving maintenance medicines to these patients as far as the hospitals where they take treatment is concerned so I don't think there is any out of pocket expense saving is even on insulin saving even is on kidney patient kidney transplant this is the only state that is taking care of all these things so I doubt whether this out of pocket if you have any specific case no I got the point no I got the point but what happened reimbursement speaker sir वेगळो विषय आशिल्लो आयज तुमच्या काणकोणा बी आमी ते घातल्या तुमी आतां मिटींग आपयल्या रिव्यू घेवपाक पूण त्याच बरोबर आमी रिव्यू घेवपाक आमी ट्रान्सपरंटली रिव्यू घेवन आमदाराची जबाबदारी आहा की हॉस्पिटल सारकें चलोवंक जाय आमी तांकां सावथाक आमी एक दीस मिटींग घेवन तांचे प्रत्येकाचे जे व्यू आहा जे कितें चुकता ते करता म्हणजे साहेब म्हाकाय रिक्वेस्ट आहा की पूर्ण सावथ गोवा जे आसा न्ही रिमोट भागांतल्यान लोक येता न्ही त्यामुळे सावथ गोवाचें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा न्ही पूर्णपणे तें स्ट्रेंथन जावपाकच जाय सर ह्या फायनान्शियल इयरान आमकां जे HLL बरोबर आमी तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आसा बाब डॉक्टर गुरुप्रसाद आसा तांकां सांगलेलें आसा की नॉट ओन्ली न्युरोलॉजी एक्सिडेंटाचे केसीस यू कॅनॉट शिफ्ट देम टू पॅनजीम दे डोंट सर्वायव बाय द टायम दे कम टू पॅनजीम एज अ रिजल्ट ऑफ वीच बिकॉज
them to start a cath lab. That Chief Minister has given assurance also. We have also given assurance that this will be done. This has to be done. Munje South Goache lokang beyond Madgaon, they don't have to come. And let us work together. We will have this meeting on a quarterly basis. And now immediately after the session, I'll sit with all of them and see, let them, and whatever they bring to our notice, we will make sure that we take it in a positive spirit to improve and see that the outreach and the benefit goes to the patient in a very professional and a proper manner. Speaker sir, आणि एक गोष्ट आता लास्ट हांव दिनवासता आमगेले ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक जेन्ना पेपरान हाडलें की ते ऑन द हायवे पार्किंग कोता म्हूण तें आतां पार्किंग भितर घायलां इतलें बरें तुवें एक्ट केलें देव बरें कर तुका बट हें कंटिन्यू वचपा जाय आनी स्पिकर सर तांकां आतां कॅन्टीन ना ना दिले ते आता त्या रोडार दिसना ते ट्रॅफिक दिले भितर करपाक ओके गव्हर्मेंट बिल इंट्रोडक्शन आता मुख्यमंत्र्यांनी गोंय म्हाल आणि सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो थाराव मांडचो. Sir, I request you to move the motion to introduce the bill number 5 of 2022, the Goa Goods and Service Tax Amendment Bill 2022. जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. प्रश्न असो आसा गोंय म्हाल आणि सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 मांडपाक अनुमती दिवची. येस जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिली. आता मुख्यमंत्री विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. गोंय म्हाल सेवा कर दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहा मुखार मांडलें. 2022-2023 वर्सा खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंकल्पीय अनुदान मागण्या खातीर भासाभास करपाचें मतदान दुसरो दीस. आमी आतां आमच्या आजच्या दिसाचो अनुदान मागण्यो एकत्रीत मांडुया. महसूल मंत्र्यांनी एक मिनट महसूल मंत्र्यांनी एक मिनट स्पीकर सर एक मिनट महसूल मंत्र्यांनी मागण्यो क्रमांक 7, 15, 16, 33, 52, 60 आणि 72 सभागृहा मुखार मांडच्यो. Speaker sir, on the recommendation of the governor, I beg to move demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72 listed for today to the vote of the House. Yes. नुस्तें वेवसाय मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 59, 65 आणि 66 सभागृहा मुखार मांडच्यो. Sir, on the recommendation of the governor, I beg to move demand number 59, 65, 66 listed for today's vote of the House. मागण्यो सभागृहा मुखार आसात. वळेरी क्रमांक 2 दिल्ल्या संबंधित मागण्यांत आमदार श्री मायकल लोबो, श्री विजय सरदेसाय, आमदार श्री वीरेश बोरकर आणि श्री क्रूज डिसोवा हांणी आपल्या कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. Sir, I move cut motions to the demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72 as per list number 2. Next. Viresh Purkar. 360 and 52 as per list number 1. Silva. Yes. कपास सुचोवण्यो सभा मुखार आसात. डिस्कशन भासाभास Cut motion on behalf of Michael Lobo. Demand number 7, 15. Demand number. No. Yeah, so I move the cut motion. Demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72, 65 and 66 as per list number 2. कपास सुचोवण्यो सभागृहा मुखार आसात. डिस्कशन. च्या भशेन सेम जातले आमकां डिमांड जाल्या उपरांत सीएम उलयले वोटिंग जाले आमी जे डिमांड घालतले हेजे आमकां आन्सर जाय हेजे पयली हावजान आमकां एश्युरन्स दिवचे की आमकां आन्सर करतले म्हण डिमांड एक मिनिट हांव
काल तुम्ही विजय सरदेसाय सोडले जर जायत न्ही कोणेच कट मोशन मूव करूं ना. एक विरेश बोरकाराक नांव आशिल्लें पूण तोय ताणें कट मोशन मांडूंक ना. म्हणजे जाका जो कट मोशन मांडना ताका हांगा रिप्लाय दिवपाचो विशय. नाही हांव म्हणटा एक लक्षात घा. नाशिल्लें पूण आज ताणें मूव केला. काल ताणें आपल्या पार्टी वतीन मांडल्यो. एकच ना ताणें इंडिव्हिज्युअल एकल्यानच मूव केला. ताणें एकल्यानच मूव केला. ताणें आपल्या वतीन मांडली त्यो. हय कशें जाता आमी काल कट मोशनां मूव केल्या आजूय मूव केल्ले आहा सगळे उलयतले. तो म्हणटा संकल्प इतलेंच की उतरां लास्टाक मेळटलीं काय म्हणून हो प्रश्न आहा. हाजो अर्थ कितें मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिलें ना तें सांगूंक सोदता तो. तुका सगळी उत्तरां दिल्या मरे. तूं उत्तरां दिल्या तेंच्यांनी कट मोशन मांडूंक नासलें म्हणून मागीर म्हाका जर स्पीकर कट मोशन कित्याक कोणूय कट मोशन मारू तेज्या अंडर आमी उलयले. तूं तेज्या अंडर वयतलो संकल्प. सर कोणाच्या अंडर वयत संकल्प तूं काँग्रेसीचो गोवा फॉरवर्ड डायरेक्टली तेज्या अंडर वयतलो. चीफ मिनिस्टर कालचें जालें. आज तुम्ही मांडले सगळ्यांनी मांडला. आज उलोवपाक दिव्यात म्हाका मुख्यमंत्री तांचें उत्तर दिवचें. आयज तुमी मांडलें म्हणटा दिवपाक दिवेता आतां. बरें काल कितें जालें काल हें जातकच सभागृह सोंपतकच कांय जाण महिला आयले आनी मला आमकां प्रत्येकाक अर्दवर उलोवपाक जाय म्हणपाक. समजा आज अर्दवर उलोवपाक लागून जर जायत न्ही आमी इतलें सगळें उलोवपाक जाय आमकां फातोडेची 5 वरां जातलीं. फाल्यां जातलीं दिसा. त्यामुळे कालचो जो विशय आसा पळय न्ही त्यामुळे कांय जाणांक अर्दवर पावणर उलयले पळय आसा. काल ठीक आसा काल आमी मानून घेवया कारण ते डिमांड तितले त्या प्रमाणे आशिल्ले. त्यामुळे आज म्हाका दिसता की एक टायम थरोवन घेवया मातसो. हय बरोबर. एकाक नाजाल्यार यू कॉल द मिटींग इनसायड with the leaders of the and then decide itlo time hanka that everybody gets divided. Yes, कशें कितें केला बरं. rules of procedure of conduct of business आता हे ऐकता ते पळोवन it is looking like there is a confusion. So हेजे कळोन म्हाका दिसता do you think this was required to be notified or notified जाल्लो or rules ताका लागून नोटिफाय जायनासतना सगळ्यांक खबर ना. सर रुलाचे उलयता तेन्ना रुलींग सायडी कितलो टायम जाय मुख्यमंत्री. रुलींग सायडीन MLAs आसा आमचे कितले जाण उरले 12 13 7 जाण उरले. 7 आनी परत ना इंडिपेंडंटाचो वेगळो टायम. इंडिपेंडंटाक वेगळो टायम. 45 minutes फॉर आवर MLA. इंडिपेंडंट 3 जाण आसा. MGP एक आसा. MGP आणि इंडिपेंडंट 3 जाण आसा तांकां 10 मिनटां. येस गो घरानो आहा कितें आसा हे घरानो आहा भितर. ऑपोजिशन सायड काँग्रेस सायड 11 जाण आसा. कितले टायम तुम्ही कितले घेतले टायम. 45 minutes. आम्ही 45 minutes. तुम्ही 1 वर घ्या. 2 वरां कर. 2 वरां 4 वरां आनी कितले उरल्या. 15 जाता हा 4 वरां कर न्ही 5 वरां कर. 30 minutes. 1 hour 30 minutes. 1 hour 30 minutes. 30 minutes. 2 वरां आमकां जाय. 2 वरां आमकां 1.5 वरां तांकां. स्पीकर सर म्हाका मान्य आसा. हे पळय विजय 2 वरां अपोजिशनामध्ये डिवायड करात. येस 2 वरां अपोजिशनामध्ये डिवायड करा. जाले 45 minutes आणि 30 minutes. तुमकां कितली 1.5 वर. कित्याक रे 1.5 वरी नाका कमी कर. अरे तुझे आमदार आहा मंत्र्याची बायल एक आमदार आहा एक मायनस जाली अशें करून मायनस कर मरते. अरे 1 वर सर म्हाका कळना 20 मिनटां. 1 वर 20 मिनटां तांकां आणि 1 वर आन्सर करूं. आन्सर करपाक 1 वर आन्सर करतले. एक इतले काल नाका तांकां शॉर्ट करूया. ऑपोजिशन सायडीक विजय बाब 2 तास 2 वरां. ऑल सगळ्यांक 2 तास. येस येस स्टार्ट. स्टार्ट. रुदळ बाब रुदळ बाब उलय.
Because, sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. Maka demand number 72 चेर उलोवपाच्या हे जावन आसा गाबेजीचेर. हिंगा जावन आसा की पंचायतीक खूब प्रॉब्लेम जाता. ही गाबेज जी MRF जे कंस्ट्रक्ट करता हे पंचायतीक भरपूर प्रॉब्लेम जाता. थोडे पंचायतींनी तुका फोर्सान कितें जाता एज पर कोर्ट ऑर्डर तेणी MRF घालूंकूच जाय एवरी विलेजीन. मात जेन्ना पंचायती हो MRF घालपाक वयता थिंगासर लोकांची ऑब्जेक्शन आसता आनी जेन्युइन ऑब्जेक्शन आसता लोकांची. कित्याक थिंगासर घरां लागीं आसता आनी चडशीं खुबशीं जानवरां जावं सुणी आनी दुसरी जानवरां कावडे बा ही गाबेज हाडटा आनी दुसरे कडेन उडयता. आनी तशेंच न्हू दुसऱ्या विलेजीचे पासून लोक एक पाट मेलेली जानवरां पासून हाडटा आनी त्याच जाग्यार उडयता. आनी ह्या रिजनाक लागून लोकांचेर फेथ गेलोलो आहा ह्या MRFचेर. खुबश्यो म्हाका चिंबला पंचायतीचेर उलोवपाचें आहा. जो MRF थिंगासर बसयला सगळ्या लोकां मदें थिकली पॉप्युलेटेड एरिया धाकटी भुरगीं थिंगा इस्कॉलाक वयता. हिंगासर जो MRF बसयलेलो आहा हो सारको ताका मेंटेनन्स ना कांय ना आनी थिंगा सगळी घाण पडलेली आहा. दुसऱ्या विलेजीचे पासून रातच्यो गाडयो येता मेलेली जानवरां आनी व्हडले व्हडले साक गाबेचे हाडटा आनी थिंगा उडयता. आनी इतली घाण जाल्या आनी अशें करून आमच्या चिंबला धाकटी भुरगीं जीं इस्कॉलाक वयता हीं केन्नाय त्रासान पडोंक शकता आनी तांकां दुयेंस जावंक शकता. कित्याक असलें जावं उपकारो ना. ताका लागून एक बरो कंट्रोल आसूंक जायो आनी ताका हेल्थाचे गायडलायन ना आनीक चड चान्स आहा लोक त्रासान पडपाक. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की एकूच गाबेज प्लांट गोंयान आसचो. असो पयस खूंय घरां ना पळय थिंगासर आनी 2-3 गाबेज व्हडले प्लांट घाल्ले म्हणल्यार कितें जाता थिंगासर गोवोरमेंटाक चड देस्पेस जाता. एक प्लांट व्हडलो गोवोरमेंटान घालपाचो सगळे पंचायतीक आनी एवरी पंचायतीक थिंगासर ट्रक आनी एक ड्रायव्हर दिवपाचो. कित्याक आपले आपले पंचायतीन थोडे पंचायती कोणें पयशे आसता थोडे पंचायती कोणें पयशे आसना. ताका लागून जेन्ना तांकां ट्रक दिले आनी ह्या जाग्याचेर हो जो जागो जो गोवोरमेंट माग करतले हे जाग्याचेर तेणी ह्यो सगल्यो गाबेजी थिंगा हाडून उडोवपाच्यो आनी थिंगासर एक क्रशर घालपाचो गाबेज क्रश करपाचो. सेग्रिगेशन प्लांट म्हणून तो आसतलोच तुमचो मात एक क्रशिंग प्लांट घालपाचो आनी थिंगासर क्रशिंग करून मॅन्युअर कशें करून गोवोरमेंटान ही गार्बेजीचे मॅन्युअर करून लोकांक विकूंक जाता. तशेंच प्लास्टीक जे सगळे प्लास्टीक एकठांय करून हेच प्लास्टीक जशें भायल्या गांवांनी हे प्लास्टीक रस्त्याक यूज करता. आमी आतां सद्याक डांबर पळय कसो यूज करता तेच भाशेन प्लास्टीक जे हिंगासर वेस्ट आमकां आख्ख्या गोंयान पळय आहा ते सगळे प्लास्टीक कलेक्ट करून तो डांबर कसो करून गोवोरमेंटाक फायदो जातलो. अशें करून खूब आमच्या गोंयांक बऱ्याक जातली. प्लस फायनान्सी आमकां सपोर्ट मेळटलो आनी हे भाशेन आमचे गोंया सुदारतले. दुसरें म्हाका उलोवपाचें आहा लेबराचेर. स्पिकर सर, गोंयान एवरी इयर ऑलमोस्ट 5 ते 6 लाख लेबर लोक येता मायग्रंट आनी जेन्ना पळय हे येता एवरी इयर ते येता आनी वयता. मात जेन्ना ते वयता त्या टायमार एटलिस्ट तेतूंतले 20,000 ते 25,000 लेबर गोंयान उत्ता फॉल्स डॉक्युमेंट करून आनी हे फॉल्स डॉक्युमेंट हे करून घेता आनी आमचे गोंयचे लोकांचे जॉब वता. आतां रेजिडेंट सर्टिफिकेट फॉल्स घेवन लोकांचे जॉबाक आमच्या गोंयच्या लोकांचे जॉब हे घेता. तशेंच डिपार्टमेंटान ती फॉल्स सर्टिफिकेट यूज करता. ह्या रिजनाक लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हे जे लेबर येता तांकां रेजिस्टर करपाचें आनी तांकां रेजिस्टर करून
तेंचे बायोमेट्रिक्स तेंचे फिंगरप्रिंट घेवन कंप्युटराचेर तांकां फीड करपाची आनी जेन्ना ते फीड जातले तेन्ना गोवोरमेंट येताले एवरी इयर रिन्यूवल आसूंक जाय आनी जेन्ना ते फीड जातले त्या टायमार गोवोरमेंट येतले उंचो लेबर केन्ना येयला पळय तो आनीक एक कितें बरें जातलें की कितले लोक गोंयांत केन्ना येयल्या आनीक खूंय रावल्या ती रिकॉर्ड आसूंक जाय तशेंच सगळ्या गोंयच्या लोकांक गोवोरमेंट दिवंक जाय की तेंचे कार्ड पयल्या बगर लोकांनी तांकां भाड्याक घरांत दिवपाची ना आनी कार्ड पयल्या बगर तांकां कामाकूय घेवपाचें ना अशें करून आमच्या गोंयांत आमचो कंट्रोल आसूंक जाय आनी जे आमचे गोंयचे लेबर जो आहा तांकां वोटींग कार्ड आहा हो रूल तांकां एप्लाय जावंक उपकारना कित्याक अशेच लोक येता हे मायग्रंट लेबर येता बोगस कार्डां करता आनी आमच्या गोंयकाराची पोटां मारता आनी हें अशें जावंक उपकारना आनी ह्या हितून अशें करीत जाल्यार कोण पळय तांकां बोगस ज्यो सर्टिफिकेटी दिता ते पासून सांपडटले जावं तालाटी जावं मामलेदार हे कोणें तर तांकां बोगस सर्टिफिकेट दिली ऑटोमॅटीक तो सांपडटलो जेन्ना तो जॉबाक वयता जावं कसलेय कामाक वयता तेजे फिंगरप्रिंट तर पळयत जाल्यार गमतले हो मनीस केन्ना येयला पळय तो आनी कोणेंय ताका बोगस सर्टिफिकेट दिल्या की हो 15 वर्सां मायज जाली म्हणून थिंगा ताका धरून ह्या मनशाक आमच्यान तेजेर एक्शन घेवंक जाता आनीक एक म्हणल्यार गोवोरमेंटाच्यान हे जे 6 लाख लोक येता लेबर मायग्रंट लेबर हांकां एक टॅक्स बसोवपाचो एक 5% एक बारीक टॅक्स बसोवपाचो 5%च एक टॅक्स तर बसयत जाल्यार ऑलमोस्ट तेंचे एकल्याचे एक 10,000 वयर जाता 10,000 तर एका लेबराचे घेयत एक 5 लाख लेबराचे जाल्यार गोवोरमेंटाक एवरी इयर 500 crores गोवोरमेंटाक फायदो जाता आनी हे 500 crores आमच्या 40 कॉन्स्टिट्युन्सीन तर यूज जाले जाल्यार एक कॉन्स्टिट्युन्सीन एटलिस्ट 15 कोटी अश्यो गोवोरमेंटान त्यो यूज करूंक मेळटल्यो आनी ते कॉन्स्टिट्युन्सीन हे 15 जे कोटी येता एवरी इयर तेंच्यान इस्कॉलां बांदूंक जाता तेंच्यान मागीर हॉस्पिटलां बांदूंक जाता आनी आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें जाय पळय ते भाशेन तांकां तेंच्यान यूज करूंक जाता आनी हे भाशेन अशें करीतूच जाल्यार आमचे गोंया वयर सरतले आनी आमकां आमच्या गोवोरमेंटाक रेवन्यूय मेळटलो तशेंच दुसरें म्हाका आमच्या एनिमल हजबंड्री वेटनरी सर्विसाचेर उलोवपाचें आहा की आमच्या गोंयांत खुबशीं अशीं गोरवां रस्त्यार आसता आनी जाता कितें त्या गोरवांक आयज काल जागो ना तोंड हातलो म्हणल्यार चडश्या एटलीस्ट आमच्या एरियान तरी थिंगासर हारसाण येयलेली आहा आनी आमचे तोंड पिड्यार जाल्लेले आहा आनी रस्त्याक ब्लॉकेट घाल्लेली आहा थोड्या लोकांनी कंपाउंडां घाल्लेले फाक गोरवांक शेतांनी वचपाक जागे ना आनी गोरवांक कितें करता ही मागीर गार्बेज खावपाक लागता आनी जेन्ना ती गोरवां आमची गार्बेज खाता आनी प्लास्टीक खाता हें प्लास्टीक खातकूच तेंच्या पोटान तें फुगता आनी तेंचे इंटेस्टायनान तेंचें डायजेशन जायना आनी अशें करून खुबशीं गोरवां आमची गोंयांत मरता ताका लागून हांव मागता आमच्या गोवोरमेंटा कडेन की एक बरो पयस एक बरें ग्रिनरी असल्या जाग्याचेर एक बरें कंपाउंड वॉल घालून व्हडलें तेणी ही जी गोरवां रस्त्यार जी अशीं बसलेली आसता जावं विसर कितें जी खाता तांकां व्हरोन ह्या जाग्याचेर तर बरी घालीत जाल्यार ती गोरवांय खुशी आसतली तांकां जेवणूय बरें मेळटलें आनीक आमच्या लोकांक जे गाडयो चलयता एक्सिडेंट जाता गोरवांक लागून ते जावंकी पावचे ना दुसरें म्हाका उलोवपाचें आमच्या फिशरीजाचेर खुबशे आमचे भाव आमचे MLA हिंगासर उलयलेले आहा फिशरीजाचेर मेन प्रॉब्लम म्हणजे म्हाका दिसता हो प्रॉब्लम जावन आसा आमचो हो एक्सपोर्ट
हो आमचो गोंयासान एक्सपोर्ट जो जाता भायर ह्या एक्सपोर्टाचेर कंट्रोल ना गव्हर्मेंटाचो आनी कंट्रोल ना जाल्ल्या फाक आमचे जे फिशरमॅन आहा हे काडटा तांकां जागेय ना थिंगासर हूंय बसतले म्हणल्यार ताका लागून हे काडटा आनी जागो एका एजंटाक दिता तो एजंट काडटा आवट ऑफ गोवा ते व्हरोन विकता जेन्ना आमच्या गोंयान इतलें नुस्तें येता तेन्ना आमी भायलें नुस्तें कित्याक घेवंक जाय गोंयचेंच नुस्तें आमच्यान सेल्फ सफिशियंट कशें आमच्यान जिवंक जाता ताका लागून गोवोरमेंटाक चड गरज आहा गोवोरमेंटान ह्या हेजेर लक्ष घालचें आनी आमचें नुस्तें आमच्या गोंयांत तर अशें उरत उमके पासून तेंच्यान एक्सपोर्ट करूंक जाता हांव म्हणना की तेणी करपाचें न्हू म्हणून मात तेजेर कंट्रोल आसूंक जावो आनी हे कसो तर कंट्रोल आसत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या आख्ख्या गोंयान आमच्या लोकांक जाय ते भाशेन नुस्तें खावपाक मेवतलें आनी तितलेंच न्हू हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की तिसवाडीन आमकां एक बऱ्यांतलें बरो एक मार्केट जाय जशें आतां मारगांव तुमी घाल्लेले आहा तेच भाशेन तिसवाडी आमच्या गांवांत हे तर मार्केट घालीत जाल्यार आमच्या सगल्या नुस्तेकार भाव आनी आमचे गांवांत पळय कोण मानशेकार आहा तांकां सगल्यांक थिंगासर वचोन नुस्तें विकपाक चडांत चड बऱ्याक पडटलें तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 7 उलोवपाचें आहा की जे हे आमचे सेल्डीड जे जाता आनी म्युटेशनां पळय आमी गोवोरमेंट करता तो प्रोसिजर म्हाका दिसता की जेन्ना एक मनीस सेल्डीड करपाक वयता त्याच टायमार तेजी रिकॉर्ड केली जाल्यार आनी त्या टायमार प्रोसिजर करपाचो की पयले पळय कोणें सेल केला तेजें नांव डिलीट करून जे कोणाक विकला पळय तेजें नांव थिंगासर येवंक जाय आनी दुसऱ्यांची आहा जर तूं टेनंट आहा फाल्यां जर अदर रायट्स होल्डर आहा तेंची नांव थिंगासरूच दवरपाची जो मनीस कोण विकता पळय तेजें नांव थिंगा डिलीट करून थिंगा ऑटोमॅटीक प्रोसेस हो गोवोरमेंटान करचो कित्याक म्युटेशन करपाक लोकांक त्रास पडोवप कारण ना आनी हेतून क्लॅरिटी जातली दुसरें आनी एक तुमचो टायम सोंपत जाल्लो आसा म्हाका उलोवपाचें आहा लास्ट 2 मिनटां विशय सोंपया तुमचो आमच्या गोंयांत लास्ट 2 मिनटां विशय सोंपया आमच्या गोंयांत भरपूर फ्रॉड जालेले आहा लँड ग्रॅबिंग जालेलें आहा आनी हें घडटा कित्याक आमचे गोंयचे लोक भायर आहा भायल्या गांवांत आनी जागे तेंचे वेकंट पडलेले आहा ताका लागून हांव गोंयच्या लोकां कडेन मागता की तेणी आपल्या आपल्या प्लॉटांनी एक बोर्ड घालचो आनी त्या बोर्डाचेर तेणी बरोवपाचें दीस प्रॉपर्टी इज एब्सोल्युटली नॉट फॉर सेल म्हणून आनी तेंचो नंबर घालपाचो ह्या हेजेर कितें जातलें खुबशे जे फ्रॉड करूंक वयता तांकां हें फ्रॉड करूंक मेवचें ना कित्याक हें गोवोरमेंटान हेतून चड इंट्रस्ट घालचो आनी एक आमच्या लेट आमचो पर्रीकर भाव आमचो MLA चीफ मिनिस्टर बऱ्यांतलो बरो तेणे बऱ्यांतलो बरो एक कायदो हाडलेलो की फॅमिलीकूच पावर फेटर्नी दिवचो म्हणून आदीं अशें बोगस पावर फेटर्नी दिवन खुबशे प्रॉपर्टी अश्यो विकलेली आहा बोगस करून मात ह्या कायद्याक लागून खुबशे प्रॉपर्टी सेफ जालेली आहा आनी आतां अशें जाल्लेलें आहा की बोगस सोयरे पासून करूंक लागलेले आहा ताका लागून गोवोरमेंटान हेतून चडांत चड इंट्रस्ट घालून आमचे भाव जे भायर आहा भायल्या गांवांनी कोणाची प्रॉपर्टी पळय आयडल पडलेली आहा ह्यो प्रॉपर्टी त्या लोकांचे गोवोरमेंटाचो कायदो हे प्रॉपर्टी सगळ्यांचे सेफ करपाच्यो देव बरें करूं थँक्यू येस राजेश सर स्पीकर सर डिमांड नंबर 33 आनी डिमांड नंबर 66 उलोवपाक हांव उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर म्हाज्या मतदारसंघान जवळ जवळ 40 ते 45 मानश्यो आसा ज्यो 40-45 मानशेंतल्यान हे दिवाडेन आनी करमळेन हे भरपूर इनलिगल फिशींग चल्लेलें आसा सरकार सदांच म्हणटा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट म्हणटा की शेतां लावपाक जाय स्पीकर सर हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां मिनिस्टरान हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आहा कारण जे फीश माफिया जे आसा हे तांकां मानस दिता भरतेर आनी सुकतेर ती जाळ लावपाचें आसता हे फीश माफिया जे आसा
हे शेतां बुडयता लोकांची, लोक शेतां लायता ते आपले पोट भरता शेतां लावन, पण तांकां शेतां लावपाक कोण वारयां लायता, पण तांकां दीस रात काम करून हे फटाफट तितून शेतान तेंच्या उदक भरून आमी सरकारा कडेन वार हांवें हें केल्लें आसा की प्रपोजल घातला की ह्या फीश माफियाक खंयच्यान तरी आळो बसोंक जाय, पण आज पर्यंत हें जाल्लें ना. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागतां, मिनिस्टराक सांगता आमच्या की खंयच्याय परिस्थितीन हे फीश माफियाचें हे बंद जाल्लें जाय आमकां, कारण आमी शेतकऱ्यांक आमी शेतां हाडूंक पळयता, शेतां खंयच्यान येतलीं? आयज जर शेत लायलें फाल्यां तेंचे बुडोवन उडयता हे, आनी तांकां कोणूच विचारना. जेन्ना आमी आवाज उखलता ते आनी खंय तरी वयता, थोड्यांक काळुंदरां पावता, थोड्यांक सुंगटां पावता, मागीर ते थंयच ओगी रावता. पण ह्यान फुडें म्हाज्या मतदारसंघान अशें जावपाक जायना अशें म्हणून स्पिकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां. म्हाजी कळकळीची विनंती आसा, कारण जे ते कश्ट करता शेतकरी ते म्हाका खबर आसा कशे ते सकाळ फुडें 5 उठून ते आपले रोंपे शिंपोंक वयता, ते वारयां शिंपोंक वयता, कशे खणटा, आख्खी फॅमिली तेंचेर डिपेंड आसता. शेतां जायतलीं आनी ते आमच्या गांवठी तांदूळ मेळटले, म्हणजे उकडे तांदूळ मेळटले जे आमकां मेळटा, त्या प्रमाणे ते आपले पोट भरपाचे ते प्रयत्न करता. पण हे खंय तरी बंद जाल्लें जाय म्हाका, आनी जाता तितले बेगीन स्पिकर सर. त्याच बरोबर सर स्पिकर सर हांव उलोवंक सोदतां, जे आज पर्यंत इतले मनशां कितले पयशे तेंचे रिकवरी जाले, जे कितले तेंचे पयशांनी तेंच्यांनी मानशेक लागून पावणी हाडली आनी कितले रिकवर जाले, कितले भरपाच्या. जर भरपाचें आसा जाल्यार तेंचे मानशो ऑन द स्पॉट टर्मिनेट करून त्या मानशेची परत पावणी करूंक जाय, पण हें अशें जायना. खंय तरी अधिकारी तांकां फितूर आसा, आनी जे एक कोटीक जर माणूस हाडली ते 25 लाख भरता, बाकीचे पयशे भरना. जेन्ना हे पयशे जेन्ना भरना गोवोरमेंटाक लॉस, रिवेन्यू मेळना गोवोरमेंटाक, पण हे सगळे साठे लोटे सगळे ऑफिसर आसतात हितून भितर. पण हांव सांगूंक सोदतां स्पिकर सर तुमकां, ह्या फीश माफियाक खंयच्याय परिस्थितीन बंद जावपाकूच जाय. त्याच बरोबर स्पिकर सर दुसरो म्हाजो प्रश्न आहा, म्हाज्या मतदारसंघान 7 पंचायती आहा, 7 पंचायतीन हे सारक्या म्हणजे दर्याच्या सायडीन सगळेच लागता, म्हणजे न्हंयच्या म्हणजे अशें न्हंयच्या कांठाराक म्हणटा पळय तशें हे 7 पंचायतीन लोक म्हाजे खारवी भाव आसा. हांव गोवोरमेंटा कडेन मागतां, फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की फिशरी डिपार्टमेंटान 28 फूट व्हड्यांक मोटराक 9.9 HP मोटरांक सबसिडी दिता. आमचे खारवी भाव आसा, गरीब आहा, तांकांय तेंच्यांनी एक 2.2 HP मोटराक लागून तांकां सबसिडी दिवची अशी म्हणून म्हाजी मिनिस्टरा कडेन, फिशरी मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आसा. त्याच बरोबर दुसरें, मांडवी नदीन, जे मांडवी नदीन आतां इनलिगल फिशींग जाता, तुमी जाणा ते रावंड होडी घेवन भोंवता, ते रावंड होडी म्हणना तांकां, आय डोंट नो कितें म्हणटा पळय ते, रावंड इनलिगल फिशींग. आमचे लोकल फिशरमॅन जे आसा जे तेजेर पोट भरता, हे जे पळय रावंड होडी हे भायले लोक येता, भायले म्हणजे आमचे गोंयचे न्हू, ते लोक येवन हांगा बिजनस करता स्पिकर सर. पण ते कारणाक लागून आमचे लोकल जे फिशींग करता तेंची खूब कंप्लेनी घेवन ते आमचे कडेन येता, पण आमी तांकां कांय करूं शकना, कारण हांव नकळो तांकां खंयचो तरी कितें सपोर्ट बी आसा जाल्यार. पण हें बंद जाल्लें जाय स्पिकर सर, हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां. त्याच बरोबर स्पिकर सर आमच्या आखाडा गांवान, म्हाज्या मतदारसंघान आखाडा गांव आसा, सांतिस्तेव आखाडा, ह्या आखाड्या गांवान सगळे आमचे खारवी भाव रावपी, थंय होडी सारकी करता, जाळ सारकी करता. त्याच बरोबर थंय एक ओल्ड ब्रीज आहा, म्हणजे तो मोडला आनी सोर्यो दिसता, म्हाका दिसता कितले वर्सांचो तो हांव नकळो, ती ल्हान ब्रीज तो पयलीं, आतां थंय नेवो बांदलेलो आसा, तो केन्नाय पडोंक शकता आनी थंय एक व्हडलो घातपात जावंक शकता. स्पिकर सर हांव सांगूंक सोदतां की तो बेग्याच्या बेगीन डिमॉलिश करून तेका थंयसर तांकां एक ल्हानशी जेटी किंवा जाळ दवरपाक, तांकां एक शेड घालपाक अशी सरकारान करून दिवचें, जेणे करून तेंचें सारकें वेवस्थीत तेंचें काम जावं शकता. नाजाल्यार तो जर आमी डिमॉलिश तो ब्रीज जर करना जाल्यार केन्ना तरी एक मोठो अनर्थ जावं शकता. आमी हेजी वाट पळोवया नाका, पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदतां स्पिकर सर, हेजेर सारकी ताबडतोब काळजी घेवपाची गरज आसा स्पिकर सर. त्याच बरोबर स्पिकर सर आमचे बांयगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो येता तेज्या बद्दल तुमकां एकूच मिनटान एक्सप्लेन करता स्पिकर सर. जो गार्बेज प्लांट जो येता, ज्या गार्बेज प्लांटान स्पिकर सर हांव मिनिस्टराकय सांगूंक सोदतां
त्या लोकवस्तीन आयज जवळ जवळ 2000 फ्लॅटां आसा. त्या थंय जवळ जवळ 6 ते 7 हजार लोक रावता. 6 ते 7 हजार जेन्ना लोक रावता थंय तो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येवपाक जायना. बरोबर, गार्बेज प्लांट आमकां जायो, पूण अशें ह्या लोकवस्तीन न्हू. जेन्ना 1 फुटाचो सुद्दां डिफरंट ना त्या म्हणजे ह्या बिल्डिंगांनी तो गार्बेज प्लांट, ह्या फ्लॅटान ते अशें लोकवस्तीन जर गार्बेज प्लांट येयलो जाल्यार तो लोकांचेर सारको घातक पडटलो आनी जिवाक भरपूर मार बसतलो. जर हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मिनिस्टराकय सांगूंक सोदतां, मिनिस्टरान एकदां येवन थंय सारकी वस्तुस्थिती पळोवची जे थंय कितें बाबा आयज जाल्लें आसा. नाजाल्यार गव्हर्मेंटान तांकां पयलींच तांकां बिल्डिंगो बांदपाक परमिशन दिवपाक जायनासलेलें. कारण आयज जर ते थंय येयल्यार जवळ जवळ 2000 फ्लॅटान तरी सुद्दां बिल्डिंगो बांदीत आहा लोक. पण म्हाका खंय तरी अशें दिसता ज्या जाग्यार लोकवस्ती ना थंय तो प्लांट शिफ्ट करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, सारकी म्हणजे चडान चड आमच्या मतदारसंघान जे हे वायट सगळें येता हें आमकां नाका जाल्लें. पण तेजेर एक तुमी मातसो विचार करा स्पीकर सर. त्याच बरोबर स्पीकर सर आनी एक सांगपाक सोदतां, स्पीकर सर खंयच्याय म्हाका एक तुमचे कडल्यान ठोस निर्णय जाय आनी हांव आमच्या मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करतां, मिनिस्टर सर तुमकां रिक्वेस्ट करतां तुमी एक 10 मिनटांक लागून आमच्या मतदारसंघान येवन तो ट्रिटमेंट प्लांट जो पळय जाता गार्बेज ट्रिटमेंट तो येवन तुमी पळोवचो. इतलेंच म्हाजें तुमकां एक मनांतल्यान काळजांतल्यान एक तुमकां एक रिक्वेस्ट आहा, कारण खूब आमकां त्रास जाल्ले आहा ह्या प्लांटाक लागून. थँक्यू स्पीकर सर. Press your button. Yes. Speaker sir, I'd like to take demand number 66, Fisheries. Speaker sir, I have a major problem in my constituency, and it's concerning the local fishermen who live in Orchel. Most of them belong to the ST and SC community and are traditional fishermen. Now, these fishermen are being harassed for a long time. This is a long pending issue and no one's been able to solve it. So I just want to apprise the new minister of this issue. Now there are these bull trawlers and mechanized boat which are actually supposed to stay 5 kilometers away from the shore or 2.7 nautical miles away from the shore. But since there is no mechanism to check what happens, they are always within the 2.7 nautical miles or 5 kilometers, which affects the traditional fishermen. So since they have mechanized boats and they have bull trawling, most of the fish is taken away by them, and the local traditional fishermen have no fish, and that is their livelihood. Now sometimes they call me at 5 in the morning, 4 in the morning, or in the evening when they see the bull trawlers and the mini pursing boats. Now the option that I am left up to is call the Fisheries department, who usually never answer or not so concerned, and or the coastal police. Now when PI Siddhant was there, he helped us quite a few times, but there is only that much they can do because even the coastal police don't have boats. And the Fisheries department, I think, has one boat which is parked quite far away from my constituency. So by the time they start and come there, the boats disappear, or someone calls up the owners of the trawlers, and the trawlers disappear from there. Now the fine that is imposed on these trawlers is 5,000 rupees. That is if there is no fish. But if there is fish, then I think it's 5 times the price of the fish. Now I don't know how they assess the price of the fish. But I would like to request the new minister to please look into this matter, because it is really affecting the livelihoods. And as an MLA from that constituency, I have no assurance to give them. So I don't know what to tell them. Every time they call, I mean, there's just this much that I can do. So I actually would like to implore the new minister to please look into this matter and solve this issue once and for all. My second demand is 66 on animal husbandry and veterinary services. I would like to raise the demand to the minister to initiate a vaccination and sterilization drive for dogs. Now this
this issue is not only pertinent in my constituency, but all over Goa, if you see, there are hundreds of stray dogs all on the road, and they're now forming big packs. See, I think it's time for us to step in and start a sterilization drive, vaccination and sterilization drive, which was done a couple of years ago by Mission Rabies. So, Honorable Minister may like to get in touch with Mission Rabies and have a program with them, or even the responsibility could be given to the municipalities and the panchayats, which actually is going on now, but at a very slow pace, because the amount that is fixed for this sterilization is only 975. And what they are saying is that this money is not enough because it doesn't cover up the cost of catching, transport, and housing them. So if Minister could just enhance this, take the department into consideration and enhance this amount. The other issue that I have is about stray cattle. Now, there's also a colleague of mine who has spoken about the stray cattle. Now, at present, what I found out is that the government has spent about 7.35 crores in the last 4 years as grant in aid to different gaushalas. And there are only 4 right now in Goa who are not equipped. So even if there is an injured bull or a cow that is injured in my constituency, I have to wait for hours for them to send a truck to me so that the animal can be picked up. And also with a lot of cattle on the road, I think maybe we need to set up more gaushalas or strengthen the gaushalas that are present right now. Thank you. That's all I would like to say. Yes. Shri Ganesh Gaonkar. सभापती महाशय, आज जे सभागृह मुखार डिमांड्स आसा, डिमांड नंबर 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72 आणि 59, 65, 66 ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव बरो उरलो आसा आनी जे कट मोशन अंडर लिस्ट 2 सभागृहा मुखार आसा तांकां ऑपोज करपाक. स्पीकर सर, सेटलमेंट एंड लँड रेकॉर्डाचेर उलयता आसतना एक विशय असो लक्षांत येता की लँड रिकॉर्ड्स आज पर्यंतचे जे लँड रिकॉर्ड आसा ते गव्हर्मेंटान अप टू डेट करपाची अत्यंत गरज आसा. खुबशे कडेन अशी विशय आसा की खंय ना खंय कोणाच्यो केशी फायनल जाल्ले आसा ते परत रिकॉर्डाचेर येयल्ले ना आनी ते खातीर इंडेक्स ऑफ लँड जो पळय आसा फॉर्म नंबर 1 and 14 ते करेक्ट ना. हे करपा लागून सरकारान स्टेप्स घेवचे अशी म्हजी मागणी आसा. आनी त्याच प्रमाणे खंय कोणाचे जर समज जर बाउंड्री जर मार्क करपाक जर गेले जायत जाल्यार बाउंड्री मार्क करपाक जे सर्वेयर आसता जावं तेंचे कडेन आसलेले इन्स्ट्रुमेंट्स हे खूब कमी पडटा आनी त्या खातीर प्रचंड प्रमाणात डिले कॉज जाता लोकांक आनी हार्डशिप्स फेस करचे पडटा. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की हेजेर लक्ष घालून लोकांचे हो जो विशय आसा तो ताबडतोब सुटाव करपाक मदत करची. त्याच प्रमाणे ज्यो गव्हर्मेंट लँड्स आसा त्यो रेग्युलरायज करपाक अंडर LRC 1968 पॉलिसी प्रमाणे ते स्टेप्स घेवपाची अत्यंत गरज आसा. फाटली सादारण म्हणटा ते 30-40 वर्सां जाली ज्या लोकांनी एप्लिकेशनां दिल्ली त्यो जावं कुमेरी लँड्स म्हणा खंयच्यो ज्यो लँड्स अंडर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट येता त्यो लँड रेग्युलरायज करून लोकांक तेंचे मालक करपाची अत्यंत गरज आसा. आनी हे प्रचंड प्रमाणात डिले जायत आसा वेगळे वेगळे कारणां लागून. हेजेरय माननीय मंत्र्यांनी लक्ष घालचें अशी म्हजी विनंती आसा. एक गजाल मुद्दाम करून हांव नमूद करतलो जी इमिडिएटली माननीय मंत्र्याचें लक्ष वेधता हांव की धारबांदोड्या तालुक्याक सादारण डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस जें आसा तेजी म्हाका दिसता 2-3 फावटी उद्घाटनाय जालीं वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन. पूण थंय आजून पर्यंत जे पळय युटिलिटी आनी क्लिनींग जे पळय स्टाफ घालपा जाय आसलेले ते आजून पर्यंत थंय डिप्लॉय केल्ले ना. जर तर परिस्थिती जर पळयली जायत न्ही आमी जाल्यार ते अशें दिसता की
ही बिल्डींग म्हाका दिसता 20-30 वर्सां जालीं पयलीं उद्घाटन केल्ली आनी तेजी साफसफाई म्हणटा ती अजिबात जायना. म्हजी माननीय मंत्र्याक विनंती आसा की कलेक्टरान जर तो जो विशय जर समज HRD कडेन जर समज व्हेलो आनी तांकां जर समज ते स्टाफ डिप्लॉय करपाक जर लायले जायत जाल्यार त्या बिल्डिंगेची रक्षा जातली. ते क्लिननेस आसतलें, एक सिंगल मनीस ना, सगळे बाकीचे जे पळय स्टाफ आसा इन्क्लुडींग डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, बाकीचे सगळे जे स्टाफ आसा ते कशे थंय रावता ते म्हाका खबर ना. हेजी माननीय मंत्र्यान दखल घेवन इमिडिएटली हो प्रॉब्लेम सॉल्व करचो. दुसरो विशय आसा की लेबर आनी एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता आसतना हांव माननीय मंत्र्याक एक विनंती करतलो. म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्ट लेबर जे आसा, बिल्डींग कॉन्ट्रॅक्ट लेबर, तेंचे वेलफेरा लागून काही फंड्स आसता. म्हाका दिसता सद्याक आतां मोर दॅन म्हाका दिसता अरावंड 200 crores हो फंड आसतलो. हो जो फंड आसा तो त्या लोकांच्या वेलफेरा लागून उपयोग करचो आनी ताका लागून ज्यो ज्यो कितें स्किमी ज्यो पळय इंट्रोड्यूस करपा जाय त्या लोकांक तेजो फायदो जावपा लागून माननीय मंत्री निश्चितूच आमचे मनसुरात बाब ह्या गोश्टीचेर लक्ष दितले अशी म्हजी अपेक्षा आसा. डिमांड नंबर 65चेर उलयता आसतना एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्विसीस आमच्या धारबांदोड्याक मोलेम धाट म्हणटा थंय एक फार्म हावस आसा. हांव विनंती करतलो मंत्र्याक की ज्यो ज्यो प्रॉपर्टी आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्यो, मे बी फिशरीज म्हणा जावं एनिमल हजबंड्रीच्यो म्हणा, सगळे ज्यो पळय प्रॉपर्टीज ज्यो आसा त्यो इतल्यो रिसोर्सफूल प्रॉपर्टी आसा की तेजेर आमी सेल्फ सस्टेनेबल प्रोजेक्ट करूंक शकता. आनी ते जर आमी जर केले जायत न्ही तेजे प्रचंड प्रमाणांत एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची क्षमता आसा. त्या खातीर माननीय मंत्र्याक म्हजी विनंती आसा की ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवन हे जर प्रोजेक्ट करपाक जर घेतले जायत सरकारान जाल्यार बरे पद्दतीन आमी इकॉनॉमी जनरेट करूं शकतले, त्याच प्रमाणे एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट करूं शकतले. माननीय मंत्र्याक हांव विनंती करतलो की तेणी समज थोडो टायम जर काडलो जायत हें सेशन जावन पंचायत इलेक्शन जाले उपरांत जाल्यार एक दीस विजीट करून हे जर पळयलें जायत जाल्यार म्हाका दिसता बरे भशेन ते रिजल्ट दिवपाक शकतले. परत एकदां ह्या सगळ्या डिमांडाक हांव सपोर्ट करता आनी कट मोशन हांव अपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. श्रीमती दिव्या राणी. Speaker sir, I rise to support the demands of the government and oppose the cut motion. As on demand 33 Revenue Department, number 7 Settlement and Land Records, demand number 15 Collector Ache, and demand number 65 Animal Husbandry, I would like to speak. I would like to bring to the notice of Honorable Revenue Minister, आमच्या 70 तालुक्यान एक very pressing issue, main issue आसा, long pending issue आसा, आनी हो long pending issue 4-5 वर्सांचो, 10 वर्सांचो, 20 वर्सांचो पसून न्ही. हो इश्यू आसा 60 वर्सां, 70-80 वर्सांचो इश्यू, आनी तो आसा आमचो आल्वारा लँड इश्यू आनी एनक्रोचमेंट ऑफ लँड इश्यू. हो इतले वर्सां जालो, आय थिंक प्रत्येक एसेंब्लीन मांडिल्लो आसा हाजे पयलीं, आनी हाजें आमकां सोल्युशन अजून मेळिल्लें ना. आमचे हे गरीब भयणी भाव जे दे हू ओन द लँड इन आवर एरिया, आनी नॉट ओन्ली 70 तालुका, ऑल ओवर गोवा हो इश्यू आसा सगळ्या कडेन. आनी हो अत्यंत गरजेचो इश्यू आसा बिकॉज आतां लोकां कडेन त्यो जमनी आसा, बट ती आतां सगळ्यांच्यो फॅमिली वाडिल्ल्यो आसा, बट तांचे कडेन ते क्लास 1 सनद ना. तांचें नांव 1/14 आसा, पण ते 1/14 तांचें नांव आसा एज एनक्रोच लँड. सो तांचे क्लास 1 सनद ना. सो तांचे कडेन सद्या क्लास 2 आसा म्हणल्यार दे कांट डू एनीथींग. कित्याक हे लँड दिल्लें, आल्वारा लँड दिल्लें पोर्चुगीजान 1917 फार्मरांक दिल्लें फॉर टिलिंग. पण आतां इतलीं वर्सां जालीं, आतां आमचे पोर्चुगीज गोंयच्यान भायर वचून जाले आतां 60 वर्सां वी हॅव गॉट इंडिपेंडन्स, बट स्टील आवर पीपल हॅव नॉट गॉट देयर लँड्स ऑन देयर नेम्स. अशें ना की हे जागे आमच्या गव्हर्मेंटाचे. दीज लँड्स आर इन पोजेशन
ऑफ द लोकल पीपल. पण स्टील तांची नांवां जेन्ना 1/14 पळयता, यू विल सी इट एज एनक्रोच लँड. सो तांकां तर आतां फाल्यां कितें घर वाडोवपाक जाय, रेनोवेट करपाक जाय, दे वॉन्ट टू बोरो तांच्या घराचेर, दे वॉन्ट टू बोरो अगेन्स्ट द लँड ऑर ऑन द हावस, दे कांट कन्स्ट्रक्ट. तांकां घर नवें बांदपाक मेळना, एडिशनल घर बांदपाक मेळना, रिपेर करपाक मेळना, रेनोवेट करपाक मेळना, टील दीस इज कन्वर्टेड टू क्लास 1 सनद. सो हांव मागतां की ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरान हाजेर प्लीज लक्ष दिवचें, कित्याक दीस इज अ व्हेरी व्हेरी लाँग पेंडींग इश्यू ऑफ आमचे इतले आमचे 70 भागांत खूबच हो इश्यू आसा अल्वारा लँड आनी एनक्रोचमेंट ऑफ गव्हर्मेंट लँडाचो. कित्याक न्ही हो आज आनी कालचो इश्यू न्ही, 70-80 वर्सां जालीं. सो एटलिस्ट इतल्या वर्सांनी तरी आतां तर तांकां तर जस्टीस मेळ्ळी जाल्यार आवर पीपल वील बी इटर्नली ग्रेटफूल टू ऑनरेबल मिनिस्टर. यू वील बी ब्लेस्ड फॉर लायफ म्हणटा तशें, कित्याक this has never been taken up by anybody before this. आणि होपफुली ऑनरेबल मिनिस्टर विल फॉर्म अ कमिटी. हांव मागता की तुमी एक कमिटी फॉर्म करात अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ द मिनिस्टर, आणि यू ब्रिंग अबाउट अमेंडमेंट्स इन द हावस, सो यू नो this can be done and तांकां जस्टीस मेळपाक शकता. तांकां तांचे पळय ते 1/14 पळय जे नांव आसा, इट कॅन बी कन्वर्टेड टू क्लास 1 सनद तांकां मेळून तांकां फाल्यां पळय तांचें घर बांदपाक जाय, एडिशनल वाडोवपाक जाय तांकां. दे वॉन्ट टू बिकॉज एवरीबडीज फॅमिली इज इनक्रीजिंग डे बाय डे, बट they don't have the ownership of the land, so it is a very sad situation. So मागता की ऑनरेबल मिनिस्टरान हाजेर प्लीज लक्ष दिवचें. आनी जेन्ना तुमी हे करतले तेन्ना पासून एक तांकां असिस्ट करपाक यू हॅव अ पॅनल ऑफ लॉयर्स, सो यू कॅन हेल्प देम, लिगल असिस्टन्स तांकां दिवन you can help them for translation, compilation, paperwork, कित्याक these are all very old Portuguese documents. So हें सगळें करपाक तुमी तर तांकां मदत केली आनी क्लास 1 सनद दिलें. We will be not only Sattari Taluka people, but other people from all over Goa will be very, very grateful to the Honorable Minister. दुसरो इश्यू आसा हांव उलोवपाक सोदतां इज रिगार्डींग आमचे flooding. I would like to ask the minister, what are the long-term measures to prevent flooding म्हणटा तशें in Sattari specially, कित्याक आमचे थंय दोन व्हडल्यो नद्यो आसा, म्हादय आनी वालवंती. कित्याक पावस मातसो पडलो की द वॉटर लेवल रायजीस इमिजिएटली. पोरूं सगळ्यांक खबर आसा सत्तरी भागान कितें जाल्लें तें. गोंयभर जाल्लें फ्लडींग, पूण म्हाका दिसता जे 70 भागान आमकां भोगचें पडलां पोरूं तें आय डोंट थिंक एनी अदर कॉन्स्टिट्युएन्सी वेंट थ्रू दॅट. हाफ ऑफ वालपय कॉन्स्टिट्युएन्सी बुडिल्ली पोरूं, इन्क्लुडींग म्युनिसिपॅलिटी, उसगांव, फूल गांजे विलेज बुडिल्ली, आनी आमचे भिरोंडा पंचायत बुडिल्ली. अर्द आमचो मतदारसंघ, सगळे दोनी मतदारसंघ अर्द बुडिल्ले हे बिकॉज ऑफ द फ्लडींग इश्यू. So, because I have understood that there is something called Disaster Management Act, and government has set up a state disaster management authority also. So, magta ki you strengthen the disaster management authority, and whether there will be a long-term disaster management policy you can introduce. I just want to know what are the long-term measures. कित्याक हे परत जावचें न्हय, because जो नायटमेर जाला पोरूं लोकांक, तो अंदू पसून ह्याच टायमार होच टायम आशिल्लो तो. आतां पावस आयलो की लोक सामके इतले भिल्या, कित्याक पोरूं पळय जे बुडिल्लें, लोकांची लाखांचो नुकसान जालें, लोकांची घरां डिस्ट्रॉय जालीं, धंदे डिस्ट्रॉय जाले, सगळें व्हांवून गेल्लें पोरूं. तें आमी प्रत्येकाच्या घरान भोंवून आमी पळयलां कितें जाल्लें तें. बिकॉज सो वी अंडरस्टँड वॉट पीपल हॅव गॉन थ्रू, अँड आय थिंक Honorable Minister will take action on this. कित्याक गरज आसा की पावसा पयलीं ही जी व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसा, जे गटर क्लिनींग आसा, बुश कटींग आसा, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. डिसिल्टिंग ऑफ रिवर ट्रिब्युटरीज, नालाज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक बिकॉज आतां सँड मायनींग पसून is not allowed. So म्हाका दिसता because of that, whether the water level rises of the rivers काय कितें, I'm not able to understand, but hopefully your department will look into it.
कित्याक चोरला घाटा पासून एवरी इयर लँडस्लायड्स जाता, थंय ट्रीज गेट अप्रुटेड, ट्रॅफिक गेट्स ब्लॉक्ड. सो दीज आर लायक मेजर इश्यूज. इफ दिस वर्क इज टेकन अप प्री मॉन्सून, हें सगळें क्लिनींग ऑफ नाला गटर, देन खूब म्हाका दिसता ताजो फायदो जातलो. आणि so even if constructive measures are taken to prevent erosion of river banks, कित्याक पोरू जेन्ना फ्लडिंग जाल्लें तेन्ना बिकॉज ऑफ दीस इरोजन लोकांची सगळीं कुळागरां भाटां सगळीं डिस्ट्रॉय जाल्लीं. एट द सेम टायम आय वूड रिक्वेस्ट की एक प्रोटेक्शन वॉल